बाबाजी अनुपुताजी अनुपोवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो रूप आणि पवित्र आत्म्याचो एक गोड तुमचे सगळ्या मुखार बाबा पडलो फादर वॉल्बर्ट हांकां वचो आणि पाद्रीपणाचे आपोवणें दिवं देवान ह्या संवसारांत एक खेळी तेणें फावो केले आनी आमचे हे ओशेचे फिरकोचे एक पात्रिकार कसो नेमो आमचे एक एकल्याचे आपलो खेरीत आशीर्वाद देवान दिलो फादर वॉल्बर्ट आमां शेल्यांच्या जिवितांत एक हुस्क्यान पडलेलो कोंबडी कसो दर एक दीस आमच्या मोगान आनी सेवेन वापरलो दर एक दिसा भक्तीपणान मिसा बोलिदान समारंभ पिळे आकांताच्या वेळार सगळ्यांत पयलो आसरो जावन आनी उतरां बरो चोड आपल्या जिविताचे देखीक फादर वॉल्बर्टान आमकां क्रिस्ताचो मोग चाकूंक दिलो तांची नातीकाय जाली आमकां एका खऱ्या क्रिस्तांवांची उलो तांचे मांगण्याचे जिवीत आमच्या कुटुंबाक एक देख आनी तांच्या ह्या वावराचो फोड आमी आमच्या जिवितांत दिसान दीस पडयला तर आयज ह्या खेरीत मिसा बोलिदानांत आमी देवाक देवासुया ह्या बोर मोगार देण्या खातीर फादर वॉल्बर्टा हो बारादीक वाव करून देवानूच बरी भलायकी मनाची शांती आनी काळजाची गोठाय दिली म्हूण आमी देवाक आर्गां दिवया आनी तांणी रोयलोले हें बी आमी फलादीक करून पावूं म्हूण आमकां बोल आनी कृपा हे मिसाचे भेटेंत मागुया ही आमची मागणी बापाक उबारतना हांव दर एका फिरकुस्कारा खातीर बशेच्या भयणी बाबा खातीर देवाक दिन वाचता आनी देवाचो आदार वाचता जायते दुखवल्यान हे पिडीक लागून कोण कोण मेळा त्रासान पडलें सिर्वीस ना भुरगीं बाळांक शिकपा वतना उस्क्यान मेळ्ळें हे सगळे उस्के आवतार करून देवान आमकां सगळ्यांक आपलो मोगाचो आत्मा आमचो बाबाळ जिवो जावंक मागता कित्याक आमचो देव जिवितांचो मरणांचो कश्टांचो हे मनान धरून ही बॅग आतां आमी बापाक उबारल्या आनी आतां आमच्या पालकाची दूख धरून जायते पावल आमचो विस्वास देवाचेर पुरो जावं आमी देवाचेर फकत दावल्यार आदार मागून कुटुंबाची कशी करून बोक्सरे मागून आमी सगळीं म्हणया हांव पत्की संवेदार करतां आनी तुमकां बाबा म्हणिल्लो कसो तळ्यार सांगता मनाक शिकून तोंडांत वायट खेळून आनी बरें शिकून हांवें सारकी आदार केलें हो कसो प्राय हो कसो प्राय हो कसो सगळ्या रुपतां आनी वखदां आनी तुमकां बाबा भयणी म्हजे खातीर आमच्या सगळे सरा देवळांनी विनंती करात सदार देव आमची काकूत कर आनी आमची पात्रां बसून आमकां सासणाच्या जिवितांत मोहिमा देवा
तुम्ही आपटो दोटोचे अशे हा मुनोना पुण मुनुन सोता ते हे तुमका आता चोड आसा तांतले काडून तांच्या वळसांक तुम्ही पावात आनी एक दीस तांका चोड आसतले तांतले काडून ती तुमच्या वळसांक पावतली अशी सगळ्यांची तीच गोत जातली। तर अशें बरयलले आसा जाका चोड आसा ताका ओगले जावंक ना आनी जाका थोडे आसा ताका उणे जावंक ना। देवाचे उतर हे उदकार आनी ताणी म्हणले तुझी धूप भायर पडली
गुरुजी कडेन त्रास कित्याक घेतात? जेजून ताणें म्हणलेलें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भिये नाका बाबा मात कर. आनी ताणें पेद्रू जाको आनी ताचो भाव सुमा हांचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरांत पावतच जेजून बोबाळ आनी लोकांचे रडणे आनी जायतो विलाप करतलो आनी भितर वचून तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रडटात? चेडूं मरूंक ना तें घेतलां. आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण ताका सगळ्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें थंय तो भितर गेलो. आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें, तालीत कर भुरगे चेडवा तुका सांगता. आनी रोखडें चेडूं उठलें आनी भोंवूंक लागलें. ताका बोरां वर्सां आसलीं. लोक जाप जावन भायर थोटांतलो आनी कोणाकूच तें गोवना जावन जेजून झडझडीत फरमायलें आनी चेडवां कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. देव आमकां जिवीत दिता मरण म्हणून. हे मनान घेवन आमी आयज कमी आयकतना आयच्या शुभ वर्तमानांनी आयकूं. अशें करून देव मरणाचे आनी पिडेचे सयत करता पळय. खरें जेवून तो लिव्ह ताचे ऑपोजीट कितें पळयत जाल्यार वाचत जाल्यार इव्हल LIVEVIL हें चुकतो. हें आमकां कितें म्हूण शिकयता? दुबावना. आयज मनीस कश्टां आनी मरणां भियेता जायते पाव हें विचारता. देव कित्याक अशें निगयता? कित्याक एकदां अशें कळ्ळें, एक बरो प्रमाणीक मनीस, भक्ती मनीस, पायस सद्दां मिसा करपी, देव धर्मान वांटो घेवपी, हांव चितूच ताचो पूत एक्सिडेंटान मरता. आनी ताचो पयलो विचार कित्याक? देवान कित्याक ताका वाटायलो? आमच्या जिवितांत वायट विघ्नां येता तेन्ना आमी ह्या चवथ करता म्हणून आमी हय विचार करता. कित्याक? देवान कित्याक ही आतांची पिडा पेंडेमीक तेंय आयकून पळोवन आमकां विचार कित्याक दुबावना. एक पिडा येयल्या बरी, पूण आमी कित्याक कोण विचारचे सुवातेर? आमच्या विचारी येता ते कितें करूं हें आमकां गरजेचें. आनी ह्या खातीर आयज आमकां जायतो देवाचो आदार मेळ्ळो. ह्या आयच्या वाचो आमकां पयलें कितें सांगता, पयलें वाचो कांय बरें वाचो तें. आनी त्या वाचपान आमकां अशें मेळना जाणवायचें मोर देवान करूंक ना दे दुस्मानां बरी देंवचारां बरी सैतना बरी ताणें देवान आमकां पयलें वाचप जावप जिव्याचो नाश करून ताका आवडना. सगळें ताणें रचना संवसारांतले रचना भलायकेन भरलोली तांचे सगळे मर्नादीक पीक मेळचें ना अशें म्हूण देव आमकां देवान मनशाक कोमोर केला अशें म्हणून पयलें वाचून
तोच देव आमकां जाबा दिता जेन्ना आमी म्हणटा कित्याक म्हणटा कित्याक ह्या भुरग्याक जो बरो आसलो मिसाक येतालो मागणें करी आमचें दुख्ख हें आमच्या विचारांत पूण ताचे ताका जाबा आमकां आयज शिव बोलतो मनान आनी दुसऱ्याक वाचलो आनी तोच देव सांगता ताणें आमकां रुचल्यार जियो पूण आमी जियेतल्यान जाल्यार आमी देवाक ओळखूंक जाय कितें ओळखूंक जाय न्हय देहाचो आत जो आमकां खास लायता आमचें नॅगेटीव चिंतप जाय देव म्हाका खास लायता देखून हांव विचारता देव म्हाका कितें धाडटलो देखून हांव भुरगे वायट करिना हें सारकें न्हय हें चिंतप आनी हो जावपाकूय सारको गरज आमी विचारूं गरज आमी देव म्हजो कितलो मोग करता त्या मोगाचेर खातीर देवाचो मोग करुया खास लायतलो इरांतीक लागून न्हय देव म्हजो मोग करता देखून हांव ताच्या मोगान जिवस हें की गरजेचें देखून आमकां आयज शुभ वर्तमानांत ही खबर मेळ 12 वर्सांची बायल पिडीत आसा आनी 12 वर्सांची चेडूं मोत्ता हांगा आमकां जाबा जेजू 12 वर्सां पिडेंत आसलेली बायलेक बरी करता कित्याक तिच्या वाडटा तिचे टॉट्स नॅगेटीव न्हय म्हाका खास लायल्या देवा ना ताका आतूच लायल्यार हांव बरी जातली जेजू म्हाका वेगळेन घेतलो ही विदेन ग्रेस पॉझिटीव देवाचे बरेपण हांव पळयता न्हय देव म्हाका खास लायतलो म्हज्या वायटाक आमकां पयल्या वाचपान सांगलां ताणें मरण रचूंक ना जीव लायफ म्हणटूच हें तर आमी समजतल्या आमी बापाक कोण करूंक जाय खास लायतलो बाब न्हय पूण त्या वेचीत उरता वेगळतलो बाब रावता रावता ताका नव्यान मदीं दिवन नव्यानां वस्तू घालून बरें नव्यान वाडो दिवन कांयच उणें करिनासतना पत्तो ताका लागून जिवी ही सोडून जी आमकां बादिजमान देवान दिली ती आमी जिव चुकता आमी पडटा आमी कित्याक वायट येता ही वील फोर्सीस वायट आसा त्यो कित्याक येता आमीच त्यो जेन्ना म्हजें जिवी वयर सफल जाता म्हाका देवान रचला जिवी हांव वायट हो गुणांत लागता म्हजी भलायकी सांबाळचीचो इस्पा भायर उडयत पियो कितेंच तेन्ना म्हजें जिवीत वयर सफल जाता आपसाय म्हाका देवान जिवीत दिलां म्हाका देवान जिवितांत वचलां आनी ह्या जिवितांतल्यान सासणाच्या जिवितांत वायट सवय हांव लग्नतां तेन्ना वायट खुशां अशें म्हणटा की म्हजें जिवितांत हांव वायट बळ आपणायता इवील फोर्सीस ते म्हजें दुर्दैव करता जसो सर जश्यो वायट सवयो वो कोण कितेंच त्यो सवयो म्हाका म्हजें जिवीत काडून उडयता पोखरून सारकी म्हाका खाली करता जश्यो तुमी बावय जायते बाव भायल्यान मदें कांय बरें दिसता भितर खान खान कांयच आत लायल्या ते भाशेन आमचे तर आमी कितें करचें दुसरें वाचप आमकां आदार दिता हांव कांय बरो आमकां करी करात म्हणटा तो आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी अणकता ताची दुर्बळकाये वरवीं तुमी गिरेस्त सांगचे खातीर तो गिरेस्त सांग तुमचे मातसो दुर्बळ जालो ताणें आमकां एक उरपा दिलें ताचे खातीर जेजू येला जिवीत दिवन आनी सुबान जिवी एक फुलनस म्हणटच
ताचेर पाठय, ताचेर आमचो विश्वास दवरया, तांकां आमी वेगोवया, तांकां आमी एके भाशेन लोटया, ताची शिकवण, ताचो मोग आनी ताचे पोसून. जेसू कितें म्हणटा, विचार ना आपणाक कित्याक क्रिस्ताची वाट फावो जाली, कित्याक क्रिस्ताच्या पोरंबार मारलो. जेसू कितें म्हणटा, ताचे सुवातेर कितें भजन करूं येता, नॉट वाय बट वॉट म्हणजे कितें, म्हज्यान कशें सुरू येता, म्हज्यान कसलो उपाय घेवं येता. उपाय म्हणल्यार तोच जेसू. म्हजे शिंयान आयज पळयता ही बायल 12 वर्सां पिडेक आसून वयजांनी कांयच करूंक जालें ना, सगळें धरून काबार जालें म्हूण सांगता. उरला जेसू, हांव आतूंत लायल्यार बरी जाता. हो तो जेसू आमकां भक्ती दिता. 12 वर्सां रगत व्हांवताली, आगोश्टांतूच आदलां जेसू मेळोवन तिचें जिवीत पडटा. असलो आमचो विस्वास पॉजिटीव. म्हाका जेसू सोडिना, म्हजे पासून जेसू आसा, म्हाका तो मेळोवन आसा. ताका हांव मेळ्ळ्यार म्हजें जिवीत म्हणून येतलें. हो विस्वास हे वस्तुरे सारको आमी आयज जेसूला तो अधिकारी इतलो तो पावरफूल, इतली ताका उलोवंक आसली पयसा लागी जायना. जेजू शिवण सरको म्हज्या यो म्हज्या दारांत आनी एक बरी 12 वर्सांची ती हो 12 आंकूय कोवीत पुस्तकांत खेरीत भाशेन सिग्निफायज कंप्लीट म्हणजे सगळें भरून देखून 12 वर्सांचे मोन्नाचे तळी पावले म्हणून जेजू येतालो रावता. आमकां शिको बाबा दवरल्यार मोन्नाचे तळी लो पासून पावलो मनीस जिवो जालो. ताका सांगता नेली दू आनी आपू नाका. जेजू ताका म्हणटा वरी करा बाबा वेता. ह्या दिसान जेजू आपलो हात दिवन आमकां उठोवच. पिडेंतली, आपोडांतली, आमच्या ओगुणांतली, आमचे अस्वतायेंतली आनी मरणांतली पासून जिविताचें मरण त्या फ्रास्ट्रेटी पुरो जाला. जिविताचो उमेद गेल्या म्हणजे मेलेले कशें. जेजू आयज म्हणटा आकान तुका हातीक धरून खूब तारीख ना खुबशे आनी आपलें जिवीत तर भयणी बाबानो वायकारांकां ही घटाय दिता. हे पिडेक लागून पासून जाय ती दुखी जाली तांकां जेजू सासांचे सूख दितलोच. पूण कश्ट म्हळ्यार तांकां जेजू आमकां आजून हात दिवन पिवाल कितें जाय बाबा हातूंत लायल्यार बरी जातली. हांव जेजू लागीं मागल्यार बरी जातली म्हजो विस्वास. तर हें करून आयज जेजू आमच्या विश्वासाक रावता, आमकां आद्यूक रावता, आमकां तो आपल्या उतरांत कृपेन करता. ताच्या उजवाडांत आपणाच्या खेरीत भाशेन सक्रामेंतां उरपी तो आमचे गाये पेगयता आनी आमकां जिवितांत सुमामपणान जिवन तो आमकां आदार जाता. हें मनांत धरून आयज आमी विश्वासान जेजूक लागीं सरुया. जेजूचे उपकार करूया आनी जेजू आमकां जिवीत दिता तें सुभावपणी जळून आतां ह्या संवसारांत आनी सासणाचे जिवीत त्या जेजू लागीं आमी मागूया. आमचो बाबार जिवो करुया कोतो वेळ आमचो त्रियेक देव मोगाचो बाब जिवीत दितलो. जेजू सोडवण्णा आमकां पागतांतली पिडेंतली मरणांतली सोडयतलो. जिवीत जोडलो तर कोवीद पत्त्याच्या उजवाडान घटायेन करून आमी आतां सपमंता म्हणया. सपमंता देवा सर्व देवा देवा सर्वांनी पृथ्वीच्या रोजान
सुद्धा आमच्या समया तो पवित्र आत्म्या वरवी वरवी समवलो अंकवान मारिये काम संभव पौष तिला तकाम आणि खोस सुसले तका प्रसाद झालो तो मेरो आणि तका दिलो तो मेलेल्या मध्ये देवतो तिसऱ्या दिवसा मेलेल्या तो जीवन झालो स्वर्गात झालो स्वर्ग वेगात देवा बाबाच्या दुसऱ्या तुमकां जिव्यांनी मेलेल्यांची म्हूण सुवी करूंक येतो सद मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवीत सुवी भक्तांचो केलता पातकाचे भोगसणी कुळीचे जीवन कोण सासऱ्याचे जिवी आतां सगळ्या विश्वासान ते उस्तुरी भाशेन देवा मुखार सोडया सरपट पडूया खालतिकाय त्या अधिकाऱ्या भाशेन जेजूच्या नांवान मागणी आमकां जिवी सुवाम कोणी फावो जाता तरी आतां त्या आमच्या मागण्या वरवीं देवा मुखार आमच्या बाप सायबा कृष्ण सायबा आणि सगळ्या पादरी खातीर मागूया ह्या कोश्टकडीत काळांत दुखवलेल्या मनीस तुला ख्रिस्ताची उजवण ते दिवंक पावल्या पुरो म्हणून तांकां कृपा आणि घोटाय मागूया Thank you.
एकूण यशस्वरांत फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोन तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां बारव्या सर्वेस्वरा आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्वोद्वेदारान शासनाच्या देवा सर्वकाणी आनी सोखा जेजू ख्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पांका गोरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टां सोडून पयस गेली तरी तुज्या पुताच्या रक्ता वरवीं आनी कोवीड हत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे बेगीन घेतली जसो तुज्या पुता आनी कोवीड हत्म्या बरोबर तूं बापा सुकूर नायेन एक तशीच ती सुकूर नायेन एक जावच्या तुजे कोवीड सभेन तूं तांकां एकठांयता तुज्या जिनस्वान कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय बापांच्या तूं तांकां तुजी बोलसां जावन आपयता तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी कोवी तत्म्याचें मंदीर करता देखून देवदूताच्या सर दरबारा सांगाती सतोसान आमी तुजी स्तुती गायता Thank you.
देवाचे शिष्य सौंदर्याचे पावित्र्य
Osto Gesù, s-ați opun pe costuri at la luz fauza, al Gesù face in coboră să de cuntă părere. Osto Gesù, unicarea ce duvei, ad diu cu tăita, o Gesù am cea ce vita. Tace visvasul, an visvasan, dacă gheox सर्वेश्वर तुमचे सोमे आसू
मुझे समय सर उद्वेदन दियो बा अनि अनि पवित्र तुमचे अनि तुमच्या सगळ्या गुरुजांची आशीर्वाद करो वचन या क्रिस्ताची शांती जीव तुमका बाबा रॉकी मंदिर
बच्चा रोमनी का प्रयोग बच्चाई के लिए सदांस आम चिफ़िर भोजन तें करो आधार के आधार पर समुदाय की दर्ज अरे समुदाय संवार जियो सेवा दो जानी तोड़ करो आधार के आधार पर खेलित बच्चे एक डॉक्टर के तोड़ना नहीं आता स्विज़र सब तमिसा के ओ सेवा करता है सब मास तजुक का रटीदान कपड़ाई करता है बस आशीर्वाद या मिसानी कौन नाजाओ ते स्विट्जरलैंड का जो बाव झाड़ा शिकू कहता नहीं कांचे अनि चैपल कॉमेडीज बड़े कुल नाजाए कुल कार्डसन था सौ के का मुझे दिन बास दियो देवा चाहता न कल का दियो तुम घर रखो संभालो शेमोर अनि तुम चमोगा सेवे अनि मोरे पड़ा करी तुम का आशीर्वाद करो।